सर फाटी जाल्यार थोडे दीस जाले तुमचे एलिगेशन जाता की इफ्फी टेंडर हे भायल्यांक दिता आनी कितें तेचेर तुमचें कितें म्हणजे ओके हाजेर स्पश्टीकरण म्हणल्यार जायत जाल्यार खुबशे म्हणजे पॉलिटिकल पार्टी दीस बींग अ इलेक्शन इयर कोणी वूड सूट येसूचेर आरोप करता तेजें स्पश्टीकरण दिवपाचें म्हळ्यार एक म्हणजे पेंटिंगाच्या कामाचेर खूब हल्लाबोल करतात आनी पर्टिकुलरली आम आदमी पार्टी येता हांगा खूब धक्काबुक्की करता खुबशे जाणांक हॅरासमेंट हो चालू आसा. हांव एक गोश्ट सांगपाक सोदतां सगळे जनतेचें मिसगायड जावपाक जायना मिसइन्फॉर्मेशन स्प्रेड जावपाक जायना म्हणूनच आमी ज्यो एजन्सीज ऑन बोर्ड घेतात आमी जो इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करपाक जाय हो ESG जाता. बाकीची जी वेवस्था आसा ती चीफ सेक्रेटरीच्या लेवलाचेर जी जी खात्या जे जे खात्याच्या मार्फत त्यांचे वरिश्ठ येतात आणि डिस्कशन जाता एज रिगार्ड्स टू हेल्थ असतले किंवा फायर अँड एमर्जन्सी असतले किंवा PWD असतले जो इन्फ्रास्ट्रक्चर त्यांचे मार्फत तयार करपाक जाय तातून ESG कांयच वाटो नसता आणि ESG ते टेंडर फ्रेम करिना. आता एग्जाम्पल दिवपाचेच जाले जर जाय जाल्यार ते पेंटिंगाची कामां ही PWD खातें करता सार्वजनीक बांदकाम खात्यान ते पेंटिंग म्हणजे हे फक्त आमचे ESG बिल्डींग न्ही ESG इज अ व्हेरी स्मॉल निग्लिजिबल पार्ट ऑफ इट पूण श्यामाप्रसाद मुखर्जी आसतले सराउंडींग बिल्डींग्स आसतले ही कामां ESG टेंडर करना आनी ESG खबरूय आसना आनी आमचे कडल्यान तांचे कडेन कांय परमिशनूय आसना. आमी कितें करपाक जाय अशें कांयच नासता विनाकारण खंय तरी ESG नांव बदनाम करपा खातीर ह्यो ज्यो पॉलिटिकल पार्टी आसतले किंवां इंडिविज्युअल जे कोणी आसात सोशल एक्टिविस्ट आसात ते विनाकारण आमचेर आरोप करीत आसात आनी कांय लोक म्हणटात की ESG टेंडर्स आसात ते आमी सगळे आवटसायडराक दिले हो एक इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल आसा हें लक्षांत दवरचें. पूण तरी आसतना हांव ठामपणान आनी कॉन्फिडंटली सांगपाक शकता ह्या इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलाक गेल्या त्या वर्साक आनी ह्या वर्साक दोनी वर्सांक आमी 90% ज्यो एजन्सीज ऑन बोर्ड आसात त्यो गोंयच्यो आसात. सगळे जे क्रिएटीव आर्टिस्ट आसतात किंवा बाकीचे जे सगळे वेवस्था लावपाचे आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करतात मेन डेकोर आसतलो स्टेट डेकोर आसतले किंवा बाकीचे हॉस्पिटॅलिटी आसतले ऑल दी एजन्सीज आर फ्रॉम गोवा एक्सेप्ट ही EMA म्हणटा ती एक एजन्सी आसा ती भायली आयिल्ली आसा. 90% काम आमच्या गोंयकारांनी केल्लें आसा आनी आमी गोंयकारांनी ह्या कामाचो दर्जो तुमी गेले ते इफ्फीक पळयले आसा की इंटरनॅशनल गेस्ट जे हांगा आयले किंवां बाकीचे आमच्या प्रदेशांतल्यान राज्यांतल्यान जे गेस्ट आयले तांणी सगळ्यांनीच प्रेज केल्ले आसा की ह्या गेले त्या वर्साचो पॅन्डेमिका भितर इट वॉज ऑफ इट्स ओन हें गेलें म्हणजे ताचो फ्लेवरूच तसो आशिल्लो की पॅन्डेमिका भितर इतके कंजेस्टेड वातावरणा भितर इतली रिस्ट्रिक्शन आसतना आनीक सगळे SOP पाळून आमी इतको सुंदर फेस्टिवल आयोजन केल्लें आसा आनीक तुमी डेकोर म्हणटा मेन डेकोर म्हणटले स्टेट डेकोर म्हणटले किंवां बाकीचे इल्युमिनेशन आसतले हें ब्युटिफुली ह्या गोंयच्या कलाकारांनी आर्टिस्टांनी केल्लें आसा. म्हणूनच ह्या वर्साकय आमी कितें केलां की आमच्यांनी तें सरळ काडून गोंयकारांक म्हणून दिवपाकय येनात. आमी फक्त इतकेंच केलें की तांकां जो टर्नओवर व्हडले कोटींनी लागतालो तांकां जे एक्सपिरियन्स 3 इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल तांचे एक्सपिरियन्स आसल्यारूच ते पार्टिसिपेट आनी एलिजिबल जावपाक शकता हातूंत भितर खंय तरी शिथिलता हाडली आनी आमचे गोंयचे जे बरे क्रिएटीव लोक आशिल्ले ज्यो एजन्सीस आशिल्ल्यो जे रिपब्लीक परेडाक काम करतात जे बाकीचे शिगमोत्सव करतात किंवां आमच्या गोंयचे आनी स्टेटीचे आनी नॅशनल लेवलाचेर काम करपी तांकां इंटरनॅशनल लेवलाचेर ह्या फिल्म फेस्टिवलांत भाग जावपा खातीर तांकां एलिजिबल जावपा सारखें वातावरण निर्मिती केली आनी तातूंतल्यान आयज गोंयकारांकच 90% कामां ही मेळ्ळीं आसात. हे फॉल्स एलिगेशन आसा की आमी सगळीं कामां आसात ती फिक्सींग करून भायल्या भायर दितात. हांगा सगळे जे प्रोसेस आसा ते ट्रान्सपरंट आसात आनी ते ई टेंडरींग करून आसात. हातूंत भितर आमकांय टेंडर ओपन केले पयलीं आमकां कळना की कितल्यो एजन्सीस आसात कितले वेंडर्स हांगा पार्टिसिपेट जाल्यात इतके ट्रान्सपरंसी दवरले आसतना कांय लोक कसलेंच इन्फॉर्मेशन नासतना ESG एलिगेशन्स करतात. हांव म्हणटा की तुमी प्रूव करून दाखयात हातूंत भितर चवकशी केली वतली दोशी आडव जर जाय जाल्यार तांकां शिक्षा जातली तांकां ब्लॅकलिस्टींग केलें वतलें हे सगळी वेवस्था आमची अंतर्गत पक्की आसा आनी आजून पर्यंत आमकां अशें कसलोच इन्सिडेंट आयलो ना किंवां कोणी आजून पर्यंत कंप्लेनूय केली ना की ESG बाबतीन भितर फिक्सींग जाता हें जाता फिक्सींग जावपाक स्कोपच आमी दवरलेलो ना. आनी सर आनी आयकलां की कोंकणी पिक्चराचे स्क्रॅप केला म्हणून अशें ती ना तातूंत भितर हें एक परत मिसइन्फॉर्मेशन आसा तें सगळें पेपरांनी आयिल्लें आसा. आमी जें गोवन सॅक्शन आशिल्लें तातूंत भितर कंडिशन कितें घाल्लें की कमीत कमी
या सेक्शना भितर चार फिल्मां जावची आमी तेंय काडून उडयल्यात आतां तेजे म्हणजे सिलिंगूय काडून उडयल्ले आसा आतां कितलीं फिल्मां आयले जर जायत जाल्यार आमी ती स्क्रुटिनी करतले तांचे आनी सगळें आसा ती स्क्रीन करपाची आमी वेवस्था केल्ली आसा.